सो आज तुम्ही सेंट्रल मिटिंगेन वचचे ना, आज वचपाचे ना? मेल धाडले आमी सांगलें उलयले पर्सनल आनी आज वचना. ओके. अनेक न्यूज येता दिगंबर कामत बीजेपीन जॉईन जाता म्हणून. न्यूज येता, हांव ब्रेकिंग न्यूज कितें तरी टीव्हीचेर पयलें हांवें आनी खंय तरी दिल्ली वचपाक गेला बी फोटो आयलो एक. स्टेट लिडरशिपीक कितें खबर आसा तें आमकां कांयच खबर ना आनी ह्यो अफवा आसूं शकता, कारण दिल्ली गेलो फक्त दिल्ली आनीकूय काम आसता भाजपाक, जॉयनूच करपाक गेलो अशें नासता. कालच्या मिटिंगेक दिगंबराचें कितें डिस्कशन जाल्लें, आमदारांनी इशू काडिल्लो? ना, तशें कांय ना. ते काडलेलो इश्यू म्हणजे कितें पेपरार येता हें कितें आमकां म्हणजे कांय खबर ना. वोटींग बी घेतलेले काँग्रेसचे कोणी येयल्यार घेवप काय ना तेजे मिटिंगेन? ना, वोटींग ना. वोटींग बी अशें काय जालें? वोटींग ना. कोण आमी म्हटलां की आमचे घटक पक्षाक आमी केन्नाच धोका दिवचे ना, मगो आसूं किंवा गोवा फॉरवर्ड आनी इंडिपेंडंट. दिगंबर कामताचें नांव येवंकूच ना म्हणटा तुमी त्या मिटिंगेन? खंय मी विचारता न्ही, पेपरार येता कितें हें चल्लां काय विचारता, कितें खरें काय विचारता ना, आमकांच खबर ना जाल्यार आमी कितें सांगूं शकता. आमी तुमचेच कडेन कळटा. पण दिगंबर कामत येता जाल्यार दारां ओपन आसतली बीजेपीची? तुमचो ओल्ड हें तो दारां आमची सदांच उगडी आसता. आमी आयले आतां दारां उगडीच आहा. 14 आयल्यार 14 उगडी. हय, दारां उगडी आसा, कारण आमकां पक्ष वाडोवपाक जाय. सबका साथ सबका विकास, सगळ्याक वांगडा घेवन वचपाचें आसा. पण कन्सल्टेशन कितें जालां तुमच्या बीजेपी एमएलएज आसा पळय तांच्या बरोबर कन्सल्टेशन जालां की लायक यू नो इफ यू आर गेटिंग सम अदर सीएम फ्रॉम अदर पार्टी? रेडीमेड सीएम आसतना दुसरो सीएम करपाचो प्रश्नच येना आनीक कन्सल्टेशन करपाचें हेंच ना न्ही. सीएम आसता तोच कंटिन्यू आसतलो आनी तेजे बरोबर नेतृत्व तेजेच आसतलें आनी सरकार आसतलें. इवन आतां दिगंबर कामत दिल्लीन तुमच्या नेतृत्वाक मेळटा ते तुमकां कन्सल्ट करूनच डिसिजन घेतले काय तुमकां डिसिजन? म्हाका कांयच खबर ना खरेंच. तो राजिनामो दिता जाल्यार स्पिकर आसपाक जाय पयलो म्हणजे हितूर, त्या शिवाय जॉयन जावपाक मेळचें ना. म्हाका दिसता फाटले फावटी केन्ना तरी मदीं तो दिल्ली कितें आपल्या कामार वचूं 2-3 फावटी केला, बड्डे जावन केन्ना प्रसाद वाचलेल्यान अशें चालू आसता. प्रत्येकाचें आतां आमी वचपाचें आशिल्लें दिल्ली, आज उरलें आमी गेल्यार म्हणटा ताका जॉयन करपाक गेले म्हणटा आमी उरले हे आमची मिटींग गेलो आनी तेतून कांय तथ्य ना अशें म्हाका दिसता. पण तुमी आज इलेक्शन मिटिंगेक कित्याक पावना म्हणटा? हांगासर कितें आसा स्टेटीन तशें? न्ही, आज ही मिटींग आशिल्ली न्ही, आमकां सकाळी काल आपयल्लें एक्चुली, काल सांजचे आपयल्लें, पूण काल आमी पावपाक शकले ना. आजची ही सगळी मिटींग आशिल्ली. तुमचो शेड्यूल पयलींच जाल्लो मातसो लास्ट मोमेंटाक चेंज कसो जाला? खंयचो? दिल्ली वचपाचो न्ही, काल मिटींग आज ही फायनल करूं जाय नांव न्ही आमकां, आजूच आमकां धाड म्हटलें नांव. आज मिटींग करूं जाय, हो मोठो प्रोसेस आसता कार्यकर्त्यांक विचारपाक आनी आज कार्यकर्त्यांनी परत मेळटले, आमी मतदारसंघान मेळटले आनी नांव फायनल करता. सर, एक वर्स 1 month has been passed with the chief minister is not being well. So the second leader अजूनही कित्याक जायना? तशी परिस्थिती निर्माण जावना न्ही. कशी आसा ते? मुख्यमंत्री आपले घराडे आसा आनी काल मातशी तेंची फाटी जशी खालावली फाटी एकदम, त्या हितूंतल्यान वयर सकयल आसता प्रकृती आनी वर्सभर जालें अशें गेले 3 म्हयने ते वेगळे अफवा येताले, पण त्या हितून तशें तथ्य कांय ना. पण दिगंबर तुमकां अप्रोच बी जाल्लो आपूण जॉइन जाता बी? ना, कांयच कोणाकूच मेळना. So there is a section of people who are saying that you know the BJP has been hijacked by certain people. बीजेपी पार्टी अशी आसा, बीजेपी पार्टी केन्ना कोण हायजेक करची ना आनी कोण करूंक शकचो ना हायजेक बीजेपी. आमी जाल्यार दुसऱ्याक हायजेक करीत. So why these names are not coming out? Your second leader's name is not coming out. You have a problem with कितले लीडर आसा? But why you are not naming like at least 3 leaders, 5 leaders names which are not coming out from the BJP? आमचे कडेन लीडर आसा, राजे नार्लेकर आसा, श्रीपाद नाईक आसा, लक्ष्मण पार्सेकर आसा, नरेंद्र सावयकर आसा, विनय तेंडुलकर आसा, दामू नायक आसा, सदानंद तानावडे आसा, खूब लीडर आसा. काल काँग्रेसीन आरोप केलो की राजभवनात जी सूत्रां आसात ती तुमच्या कडल्यान म्हणजे बीजेपी कडल्यान हाताळटा, कंडेम केले आनी सतीश दोन वचून मेळ्ळे, सो तेचेर तुमचें? गव्हर्नराक मेळपाक कोणीय मेळूंक शकता, हांव सुद्दां वेळ पळय हांव वतलो, मेळून येवपाक कांयच हरकत ना. आनीक सतीश दोन आमी धाडलो तांकां,
कारण चर्चा वेगवेगळी येता ती डिस्कस करपाक कितें सोडटा सीएमा बद्दल तें सारकें रिपोर्टींग करपाक ताका धाडल्या आनी काय सीएमाचे हेल्था विशीं सांगपाक तुमी सांगपाक ते तुमी हें करना कित्याक कितें येता तिकाय एक चिंता आसता न्ही फाटले फावटी हांव वचून आयिल्लो अशेंच हें आयिल्ल्यान तिका मेळून आयिल्लो. Sir, after that, yesterday's controversy about Chief Minister's health, did you meet him? काल आमचे संघटन मंत्री आनी आमचो प्रदेशाचो ट्रेझरर तांकां मेळून आयलेत काल. What he conveyed some? कांय ना ताका मेळून आयल्या सदां भशेन ती केन्ना एक 8 दिसांनी वतात तशें मेळून आयल्या. आमी आज बी वचूंक शकता मागीर इवनिंग टायम आसलेले मागीर. थँक्यू.